आदोगाद आसतना सांग येतालो आनी तेन्ना केन्ना बिफोर 1995 आनी हांवें केन्नाय आयकोना की सांगेकार कोणाकूय भितात म्हणून. आनी जेन्ना तुमी आज म्हणजे सांगतात एक भितात तेक भितात म्हणून म्हाका मात्र अजाप येयले. अरे खंयचोय व्हडली एम्पायर आसलेले रोमन एम्पायर हो एम्पायर ग्रीस एम्पायर एक दीस सगळे गेले. कोण राज करताले ते राज सोडटात, आमदार येतात आमदार वतात. पूण आमचो संविधान आसा, लोकांची ताकद जी आसा न्ही, जेन्ना लोक एकठांय जे येतात न्ही, दुसरे भितात, सरकार भिता, आमदार भितात. आनी आमी दाखयलें कोणें गेले ते 3 म्हयन्यामध्ये पयलीं आमकां दाखोवन आयले हरमळच्या लोकांनी एकठांय येवन की लोक जेन्ना एकठांय जाता सरकार हालता. चिंबेलचे लोक एकठांय येयले तर लेखा जाग्यांनी सरकार हाल्लो, फाटी घेतले. सिरगांव तशेंच जालें. बायलो आमच्यो भायर सरल्यो, सरकाराक फाटी घेवचे पडले. आनी आतां आमचे आज आमी फुलां दिल्यात मिरबागच्या लोकांक. तेमचो एकवटान बायलो दादले एकठांय जावन सरकाराक फाटी घेवचे पडले. सो जेन्ना लोकांची ताकद आसा, एकठांय जातात, तुम्ही कोणाक भितात? तुमचे कोणाचे न्ही जे हक जे आसात न्ही, पण आमदारान म्हणल्यांनी वो हेन म्हणल्यांनी काडपा जायनात. भारताक आमचो आसा एक संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन. हे कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटात? हर एक लोकांक, हर एक मनशाक फंडामेंटल रायट आसात. आनी हे फंडामेंटल रायट कोणाच्यानी काडपा जायनात. सो कोण सांग तुमकां म्हाजें घर काडटले, 2000 उडयतले, विसरात, फॉरगेट इट. कोणाच्यानी काडपा जायना. ते काडपा जाय जाल्यार कायद्या प्रमाणेच काडपा जातात. सो एक मनानी तुमी आतां ती बाई जी आसली ती फाटी सरयात आनी आपली ताकद दाखयात. आनी आमी सगळे तर एकठांय जावन ही ताकद दाखयली. खंयचोय सरकार जावं, हो सरकार हो मुखार सगळो येतो, लोकांचे आयकपाक पडटले. ही दोन सांगून वो इनफ जो मुवमेंट जो आसा न्ही, हो कित्याक लागून केला? तुमी आतां पेपरां मातसो वाचला. हांव गेल्ल्या सभेत तें सांगता. पूण परतून म्हाका एक सांगपाक जाय. इनफ इज इनफ ऑफ मुवमेंट जेन्ना हे 10 मुद्दे आसात, बाब संदेशान वाचल्यात, आनी हे इनफ मुवमेंटाक आमी एक नदरेन चोयले जाल्यार हे सांबाळपाक आमचें गोंय, हे सांबाळपाक आमचें गोंयपण, आनी हे सांबाळपाक हें गोंय आमचे फुडले पिढीक. कित्याक लागून? जे भाशेन हें गोंय अंत दिल्लें, तेच भाशेन हें गोंय आमचे फुडले पिढीक दिवपाक जाय. आनी फुडले पिढेन तेमचे फाटल्यान येता तेमकां दिवपाक जाय. आनी आमी हें गोंय केन्ना सांबाळटले? जेन्ना आमची रानां आसतलीं, जेन्ना आमचे शेतां आसतलीं, जेन्ना आमच्यो मोड्यो आसतल्यो. ही आमची रानां कातरली आनी बिल्डींग येयली, शेतां भरलीं आनी बिल्डींग येयली, मोड्डेर आमचें बांदकाम जालें. उरतलें कितें? वॉट वील बी लेफ्ट ऑफ गोवा? देखून ही चळवळ आसा हें गोंय सांबाळपाक. आनी हें गोंय सांबाळपाक आमी कितें केलां आज ते बद्दल हांव उलयतां. आमी सरकाराक, मुख्यमंत्रीक
आणि सगळे पॉलिटिकल पार्टीच्या अध्यक्षांक, लीडर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज इन द असेंब्ली आम्ही एक कायदो दिल्लो. ते बिल म्हणजे प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल टेनन्सी लॉज ऍक्ट गोवा 2026. आणि हो कायदो कित्याक इम्पॉर्टंट? हो कायदो गोंयचे असेंब्लीक आमच्या विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी मांडलो आणि चर्चा जावपा आसली, डिस्कशन जावपा आसले तेन्ना फोंडेचो बायपोल अनाउन्स जालो आणि खंयच्याय प्रदेशांत बायपोला लागून असेंब्ली केन्नाच रद्द जावं ना, फकत गोंयां जाली. आणि कारण कितें? ते कारण जे आमकां दिसले की जर तर हें बिल असेंब्लीक डिस्कस जालें जाल्यार सरकाराक आपले विचार कितें आसात ते दाखोवपाक जाय पडटा आसले. सरकार दिसता म्हाका आतां भिल्ला, लोकां मुखार कितें सांगतले आनी देखून असेंब्ली तेमी बरखास्त केली. पूण आज फोंडेचो बायपोल जावंक ना. म्हणजे आतां कितें? आज तुमच्या मुखार सांगेच्या लोकां मुखार तुम्ही आज सकाळी वाचता जातले आमच्या राज्यपालान जे सांगला ते की पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीक चर्चा जावपा जाय म्हूण, डिस्कशन जावपा जाय म्हूण आनी असेंब्ली मेळपा जाय म्हूण ही चर्चा करपाक. देखून आज आमचो हो मुद्दो एक आसा की आमच्या राज्यपालान बाईगेर वडा हातानाय पॉलिटिक्स, दिलेश सांबारागेर बियो घेतानाय पॉलिटिक्स, जेन्ना आख्या सांग्यारूच पॉलिटिक्स चलता अशा ह्या गांवार पॉलिटिक्स म्हणटा ते अवॉइड करप भरपूर डिफिकल्ट. पूण तरी आसतना जजाक रिस्पेक्ट दिवन, तांच्या ह्या माध्यमाक रिस्पेक्ट दिवन आमी राजकारणी लोक जेन्ना मायक घेवन उलयता आसतना जेवताना खाताना आनी उदक सुद्दां पिताना राजकारण उलयतात. पूण हे राजकारण उलयता आसतना आज आमचे मध्ये जज आहात, बाय राखीन उलयलेत, बाब मनोज पर्रेकरान उलयलेत, तशेंच आमचे संतोष गांवकरान, तशेंच आमचे सातान बाबान उलयलेत आनी आनी एक स्पीकर उरलेलो आहा तेच्या फाटल्यान आमचे जज उलयतलेत. भावाचे भाव भयणानो, आयज आमकां याद जाता की सांगेकारांनी डॅमा खातीर सॅक्रिफायस केलेत आनी डॅमा खातीर सॅक्रिफायस करून आख्खे दक्षिण गोंयांत आनी कांय प्रमाणांनी उत्तर गोंयच्या कांय भागांनी आमी उदक दिलेत. पूण आयज सांगेकाराक उदक हा काय कितें? सादे प्रकाश गांवकर म्हाका जो आदलो कावन्सिलर सांगतालो, आमळोय सारख्या गांवांत उदक मेळनात. आज ही सांगेची परिस्थिती, वालकिडी सारखे गांव उदक नात, भाटीक उदक नात. जे डॅमा खातीर सॅक्रिफायस केल्ले ह्या लोकांक सारखे उदक नात आनी आमी आयज आख्या गोंयभर उदक पावयतात. आमी सावंडे जे व्हडले व्हडले कंपनीक उदक पावोवपाक जॅकवेल सिस्टम म्हूण हाडटात, पूण ती जॅकवेलाची जे सुद्दां सांग्यार ना. म्हज्या बाबीणानो, फक्त लूट माराची एक सरकाराचो हो प्रोसेस चलिल्लो आहा. आयज 49 डेज मिराबागचो लोक आंदोलनाक बशिल्लो. 49 डेज हिला बसलो, एक कोण सरकारांतलो मनीस तांकां पळोवपाक गेलो नात. पूण तांकां कापसतात आनी वालोर दितात. जस्टीस फेर्तीनबाब रिबेलोच्या इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नेजो ह्या मोहिमेच्या उपरांत एक प्रत्येक गोंयकारामध्ये एक कीट पेडिल्ली आहात, एक उत्साह निर्माण जाल्लो आहात. प्रत्येक चिंबेल धरून आज खंय तरी मिराबाग धरून म्हाका याद जातात सगळ्या लोकांनी उल्लेख करता आसतना ह्या प्रोटेस्टाचो उल्लेख केलो. पूण हो प्रोटेस्ट 2012 ही कापस्ताद सांगेकारांनी चालू केल्ली, जेन्ना एक IIT येतालीत आनी आमची शेतां बाटां वयतालीत. तेन्ना ह्या सांगेकारांनी ती शेतां बाटां वाडोवपाक हो कापस्तादीचो मुवमेंट सांग्यार चालू केल्लो. म्हाका याद जाता सांगेकारूय फाटीं रावंक नात. इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नेजो ह्या मोहिमेक जे जस्टीस फेर्तीनबाब रिबेलोन एक ताका नवी चेतना दिल्ली आहात, ती त्या टायमार सुरवात केली. बाय राखी उलयतना सांगलेत, हो इतलो लोक हिंगा बशिल्लो आहात, हांवें पयलीं म्हणपाक जाय आशिल्लें, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतात, हो हिंगा लोक जो बसलात, ह्या कोदलाचेर जो बसलात, हो सांगेचो स्वाभिमानी कापस्तादीचो लोक जो कोणाच्या धमक्याक बिनासर हिंगा बसलात, मोठ्यान त्या लोकांक तुम्ही ताळयो मारात. हो लोक कापस्तादी हिंगा येवन बशिल्लो आहात. आपलो 1,500 बंद जातलो म्हूण तो लोक भिलो नात.
आपले 2000 बंद जातले म्हणजे लोक भिलेनात. म्हजे घर स्कीम बंद जातले म्हणून भिलेनात. हांव मागता खास जजान जेन्ना उलयता आसतना जो उल्लेख करचो का सांग्यार भयाचे वातावरण आसात. सांगेचो लोक भितात. प्रत्येक उतराक भय निर्माण केलो गेलो वयतात. 1500 बंद जातलो, 2000 बंद जातलो, म्हजे घर बंद जातले. हो भय जस्टिसाक ह्या लोकांक सांगचो. आम्ही वारंवार सांगतात, ऑपोजिशनाचे लोक ऍक्टिव्हिस्ट सांगतात, पूण लोकांच्या मनात भय तसोच आहा. एक कायदो करपी आणि कायद्या भितर एक न्याय दिवपी न्यायाधीश आमच्या मध्ये बशिल्लो आहा. तो जेन्ना तुमकां सांगतलो की भिरांत म्हणलेली काय ना, भय म्हणलेलो काय ना, आणि हे सगळे लोक जे भिरांत घालता, भय घालता, हाका काय ना. कायद्याचेर तुमकां कितें रायट आहा, तुमची कितें तुम्ही उलोवपाक जाता, कशें तीन प्रोटेस्ट करपाक जाता, हे सगळ्यो गोश्टी तो सांगतलो. कारण सांगेकाराक हाची गरज आहा मुखारच्या भावविणांत. प्रत्येक फावटी आमी पळयतात. आयज सारखे एक सांगू सोदतात, वालकिणी आमी क्रॉस केले देसाईवाडेक. सांगेकार आमी स्वाभिमानी म्हणटात. 1000 कोटीचो डेव्हलपमेंट केल्ले सांगेकार म्हणटात. आमी सांग्यार सॅक्रिफायस केल्ले म्हणटात डॅमाक लागून. पूण वालकिणी जरी क्रॉस केलो, जो मनीस क्रॉस करता, ज्या लोकांक एक कितले आमदार आमी निवडून दिले, एक सादी रेंज ना मोगाचे भयणो. आयज आमी राखीक जरी फोन करतलो, व नेत्रावळी वाडे म्हज्या भाव भयणाक फोन करतलो, एक सादी रेंज नात, एक नेटवर्क नात. आयज सुद्धा हे सांगेचो लोक झाडांनी मुळांनी नेटवर्क सोदपाक भोंवतात. ही बिकट परिस्थिती सांगेची आहात. उदक सांगेकारांक नात. ही बिकट परिस्थिती सांगेची आहात. सदांच म्हणलेले आहात, घराक उपाशी घालून दुसऱ्याचे पोट भरपाक भोंवतात. ही परिस्थिती सांगेची जाल्ली आहात. सांगेचो लोक उदकाक पाठीशेर जाल्लो आहात. पूण भायलो लोक आयज उदक मागतात. कंपन्यो ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी येतात, ह्या कंपनीक आमी उदक दिवपाक भोंवतात. बाकीचे सगळे पॉइंट जे आहात हे आमच्या उलोवप्यांनी कव्हर अप केल्ले आहात. पूण म्हजो एक रिक्वेस्ट आहा जस्टिसाक, जी शुगर केन फॅक्टरी आहात, संजीवनी म्हणून आमी म्हणटात, त्या फॅक्टरीचेर उलयता म्हाका सांगपाक जाय, व्हडली आंदोलन जाली. जे लोक सरकारान नाशिल्लेत, जे लोक आमदार नाशिल्लेत, तेन्ना तांणी आंदोलनाक बसलेत. मामलेदाराच्या मुखार जेवणां जेयलेत, एकामेकाचेर भाशणां करून फोडून घातलीत. पूण आयज ते लोक खंय आहात? आयज लोक ते सरकारांत आहात. पूण आयज आमची संजीवनी खंय आहा? आमचे ऊस रोयता ते उस्कार आज बेकार पडिल्ले आहात. संजीवनीचे आयज उस्काण्याक तांकां एक ताचे पोट भरपाचें साधन नात. काजूचेर कोण उलयतालो, हे सगळ्यो गोश्टी पळयल्यार सांगेकारूय विटलेलो आहा. सांगेकाराकूय पुरो जाल्ले आहा. आनी सांगेकाराक उठपाची गरज आहा. आनी म्हाका सांगेकाराचेर विश्वास आहा की सांगेकार जिल्हा परिषदेच्या इलेक्शनाक उठिल्लो. फक्त 19 मतांनी आमी फाटीं उरलेत. पूण हेय फावटी सांगेकार उठतलोच म्हाका विश्वास आहा. कारण इनफ इज इनफ. आनीक सोसूंक नेजो हे पुरो हे चड जालें म्हाकाच दिसता. तुमकां दिसता हो ना? सांगेकाराक दिसता हे पुरो जाला म्हणून? जाल्यार एकूच सांगता, आनीक चिंतपाचें ना. हे आनी ते बी न्हू. ज्या मनशान आनी ज्यो गोश्टी आमकां कोताक येना त्यो आमी सायडीन दवरपाक जाय. एकूच मनाक दवरपाक जाय, आमी कोणाक भिवपाक येले ना. कापस्तानीचे सांगेकार आहा. आमच्या हितून रगत जे आहा ते कापस्तानीच्या सांगेकाराच्या. प्रत्येक सांगेकारांक सांगता, तुमच्या बरोबर ठामपणे आमी उबे रावतले. आयज आमी जेन्ना उलून उबे रावताले, आयज आमचे बरोबर कायदे पंडित बी आहात. फाल्यां कितेंय वायट बरें जालें तर ते आमचे बरोबर उबे रावतले. हांव मागता तांणी सगळे इश्यू कव्हर करता आसतना सांगेकाराच्या मनात जी भिरांत आहा तिवूय भिरांत आयज ताणें काबार करची. आनी सांगेकारूय फाल्यांच्यान म्हणटले इनफ इज इनफ. आनीक सोसूंक नेजो. देव बरें करूं. आयज आमचे गोंयकारांचें एक मोठेपण आसा. हिंदू आणि क्रिस्तांव हे दोगांक मिक्स करून आमी एक ज्यूस तयार केला, गोड स्वीट ज्यूस. आणि तो जावन आसा गोंयकार. कित्याक आयज आमची भायर खंय गेल्यार कितें म्हणून वळख आसा? गोंयकार माये मोगाचे. कोणी तर दारां येयले जाल्यार तेका उठ बस, तेका पोट भर खावन जेवन धाडपाचें, हे गोंयकाराची वळख आसा. आणि जे सुशेगाद म्हणून गोंयकार आसात ते सुशेगाद आसा ते आपले गोंय सांबाळून, आपली फॅमिली सांबाळून, आपले देवस्थान, आपले सगळे इगोर चर्च्यो सगळे देवळां सांबाळून सुशेगाद आसात. हेजो अर्थ असो न्हू की आमी सुशेगाद आसात. जाल्यार हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां, हांव ल्हानपणाक एक आमचे सावर्ड्या प्रशांत थिएटराक एक जेजूचेर पिक्चर आशिल्लें. हांव पिक्चर पळोवपाक गेलो. जाल्यार तेचे पिक्चर पळयलें जाल्यार लास्ट जेजू जे खुर्सार मारतात लास्ट, तेन्ना हे 2 शब्द आसा पळय, हे 2 शब्द आसा इनफ इज इनफ. हे आतां जल्मा येवना, आतांचे न्हू. हे पयलीं साकून जेन्ना जेजू आसा, जशें आमचे महाभारताचे रामायण जेव्हा महाभारत घडलें तेन्ना पासून हे दोनूय शब्द आसात
कित्याक लागून सांगता जेन्ना पिक्चर पळयलें थंगसर जेजू जेन्ना खुर्सार मारता तेन्ना सगळे क्रिस्तांव सगळे लोक एक जाले आनी लोकांनी म्हणलें इनफ इज इनफ पुरो आनी तोच खुरीस काडलो आनी सगळे क्रिस्तांव आपल्या काळजा लायलो आनी जेजू उल केलो की तूं परत यो जेजू परत जल्मा येयलो ना जेजू परत जित जालो तेच जेजू आज गोंयकारांक सांबाळटा आनी तेच आज गोंयकारां आज जेजून हे केले काडा तशेंच रामाचे आनी रावणाचे तुमकां खबर आसा जे रावणान लोकांचे अत्याचार केले लोकांक त्रास केले पूण शेवटाक तेणें रामाच्या बायलेक सीतेक जेन्ना व्हेलें तेन्ना रामान म्हणलें पुरो चड जालें आतां तुका माफ ना आनी ताका रावणाक काबार केलो तेच आज आमी आज परत तेच आज गोंयांत तेच घडपाक लागलां तेच जावपाक लागलां जे कांय डिटेल्स आसा ते सांगतले पूण हांव इतलें सांगूंक सोदतां जे आज गोंयभर तें गोंय चळवळ जावपाक लागल्यात कितें तरी वांकडी घडटा कितें तरी हे गोंय काबार करपाक कोण तरी एक राक्षस तयार जाल्यात जाल्यार आमी गोंयकारांनी सगळ्यांनी एक जावन पुरो इनफ आनी तुमकां माफ ना आनी हेंकां सगळ्यांक कितें म्हणटा तशें सगळ्यांक खंय तरी पुरून काबार करून उडोवचें पडटलें इतलें सांगा हांव तुमकां सगळ्यांक त्यो कन्वर्ट करपाच्यो हो ताजो मागचो हेतू सो आज आमी उठपाक जाय आज हे बंद जावपाक जाय कांयच करना कारण पंचायतीक आज जॅकेटाच्या रुपान रेव्हेन्यू मेळटा सो आज पंचायत थंय उलयना पूण सांगात म्हज्या भावा भयणानो हे उदक जे नैसर्गीक माचेर आसलेले आमचे सगळे